घेवन कुर्सोचे कुरवे नेवार आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस जाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागतां. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे दयेन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्याक पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळीच्या वेळात सुम्याक आज आमी अर्घा दिवया. ताचे उतार म्हणटा की आमकां साम चॅप्टर 118 वर्स 24 सर्वेस्परान घडलेलो दीस वो संतोषान आनी आनंदान संभ्रमुया. कित्याक वर्साचो पयलो शुक्रार म्हयन्याचो पयलो शुक्रार आज सर्वेस्परान घडलेलो दीस जावन आसा. आज ह्या दिसा त्या देवाक आमी अर्घा दिवया. ताका आमी वाखणया ताका आमी स्तुती करया ताका आमी आराधन करया. कित्याक हो दीस आमकां ताणें पळोवंक फावो केला. हो दीस आमकां ताणें पळोवंक फावो केला ताच्या मोगाचो आनी आज ताची सगत अनुभव करचो दीस जावन आसा. आज ताची कृपा अनुभव करचो दीस जावन आसा. आज ताच्या लागीं रावून आज ताची गुण जावची सगत ह्या सकाळी अनुभव करचो दीस जावन आसा. त्या खातीर म्हणटा की आमकां वर्स 25 सर्वेस्परा आमची सडवण कर सर्वेस्परा आमकां सूख दी सर्वेस्परा आमकां सूख दी सर्वेस्परा आमकां सूख दी. आज प्रत्येक तरान आयच्या ह्या शुक्राच्या सकाळीच्या वेळार आमी देवाक अर्घ दिता आसतना ताका वाखणटा आसतना ताका स्तुती करता आसतना देवाचे उतार आमकां म्हणटा की सर्वेस्परा आमची सडवण कर सर्वेस्परा आमची सडवण कर. परत म्हणटा की सर्वेस्परा आमकां सूख दी सर्वेस्परा आमकां सूख दी. सर्वेस्परातून मात्र येता सूख आनी समाधान सूख आनी बरेपण सर्वेस्परातून मात्र येता. ह्या वेळा गायना घेवन म्हणया आमी वंट तुजी स्तुती जीव तुजी किर्ती आज गावया. आमी वंटान त्या सोम्याची स्तुती गावया ताका वाखणया ताका दिनवासया ताका आराधन कर म्हणया व्हडा तळ्यान. तुझी स्तुती तुझी कीर्ती दिस रात गाऊन दी सोमी दिस रात गाऊन दी. तुझी स्तुती जीव तुझी कीर्ती दिस रात गाऊन दी सोमी दिस रात गाऊन दी. तुझे विश्वासी पण तुझे विश्वासी पण
हांव उडासा काढता दिनभर तुजेरच परवसू तुजे विश्वासी म्हूण हांव उडासा काढता दिनभर आशीर्वादित कर तुझ्या कृपेन भर तुझ्या पदवेन भर तुझे दैवे सगळ्यात आमच्या वाळून येऊन द्यायच्या दिसा तुझ्या रक्ता नितळ कर सुमिया दीस रात रावून दे दीस रात रावून दे सुमिया दीस रात रावून दे दीस रात रावून दे सुमिया दीस रात रावून दे दीस रात रावून दे सुमिया दीस रात रावून दे. या महिन्या पहिल्या शुक्रारा म्हज्या मोगाच्यान देवा अर्घा दिता आसतना हांगा अशी 2 टेस्टमनी आमी आयकव्या. ताच्या मोगा लागीं आमी रावता आसतना ताका आमी अर्घा दिवया, ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी वाखणया. कित्याक म्हळ्यार परत आमकां किर्तनांत साम चॅप्टर 118 वर्स 17 म्हणटागी हांव मरचो ना हांव जियेतलो आनी सर्वेस्पराची वर्ती कृत्यां वर्णितलो. देवाचें उतर म्हणटा कितें हांव मरचो ना हांव जियेतलो आनी सर्वेस्पराची वर्ती कृत्यां वर्णितलो. हालेलुया. 5 पटी आमी वडा तळान म्हणया हांव मरचो ना हांव जियेतलो सर्वेस्पराची वर्ती कृत्यां वर्णितलो. हांव मरचो ना हांव जियेतलो आनी सर्वेस्पराची वर्ती कृत्यां वर्णितलो. हांव मरचो ना हांव जियेतलो आनी सर्वेस्पराची वर्ती कृत्यां वर्णितलो. हांव मरचो ना हांव जियेतलो आनी सर्वेस्पराची वर्ती कृत्यां वर्णितलो. हांव मरचो ना हांव जियेतलो आनी हांव सर्वेस्पराची वर्ती कृत्यां वर्णितलो. आज आमी हर एक दिसा क्लेम करूंक जाय, सगळो दीस आमी क्लेम करूंक जाय. हांव मरचो ना. जायतो भिरांत कोविड वाडला, जावं ओमिक्रॉन वाडला, विंगड पिडा, आज नवी व्हायरस येवन आसा. आमी सोम्याते जियेल्ल्या वेळार रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 31 देवाचें उतर म्हणटा की जर देव म्हज्या पक्षा आसा तर आमच्या विरुद्ध रावतलो कोण आसा. हांगा किर्तनान म्हणटा की आमकां बापूर बायन म्हणटा की हांव मरचो ना हांव जियेता आनी सर्वेस्पराची वर्ती कृत्यां वर्णितलो. आज देवान आमकां जिवे दवरला ताची वर्ती कृत्यां वर्णोवच्या खातीर, ताची वर्ती कृत्यां वर्णोवच्या खातीर. हांगा 2 टेस्टिमनी आसा. पळय म्हज्या मोगाचेर तांच्या जिवितान केल्ल्या उपकाराक ते देवाचें नांव वयर उबारून आसा, ताका ती वर्णून आसात. पळया. म्हजें नांव शारल. हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. डिसेंबराच्या 30 तारीखेर म्हजी विजा एक्सपायरी जावंक आशिल्ली आनी म्हाका रेसिडेंस परमीट मेळूंक ना. हांवें ब्रदर प्रकाशाक मेसेज धाडिल्ली आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. साम 121 वर्स 2 and 3 आनी साम 91:15 आनी आमी सदांच हें रिपीट करनासल्या आनी सदांच सक्रामेंताच्या आराधन आमी भाग घेतल्या आनी डिसेंबराच्या 14 तारीखेर म्हाका रेसिडेंस परमीट मेळ्ळी आनी बरें कामय फावो जालें. देवान केल्ल्या इतल्या व्हड आजाबाक हांव अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज यू लॉर्ड, लव यू लॉर्ड, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव जोस्पीन. हांव म्हाजी साक्ष दिवंक आशेतां. म्हाज्या घरान सूख शांती समाधान नासलें. म्हाजे मम्मी आनी म्हज्या भावा मदें सदिना झगडी जाताली आनी तेका लागून घरान एक नेगेटीव एनर्जी जाय आसली. एक दीस हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें तर ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांवें रिपीट केलें आनी थोड्या दिसांनीच म्हाजे मम्मी आनी म्हजो भाव आतां उलोवंक लागल्यात, एकमेका वांगडा बरी आसात आनी म्हाज्या घरान सूख शांती समाधान सगळें आसा आतां. तेका लागून हांव जेजूक आर्गां दितां, तेका थँक्यू म्हणटा. हालेलुया, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, थँक्यू जेजस. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाकूय हांव थँक्यू म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. या सकाळीच्या वेळा 5 बासोणी आमी जणेकली वडा ताळान उसारया.
आज नवी बसवणी जावन आसा एका हप्त्या खातीर बऱ्या रितीन आमी बाहेट करया, बायबल आमचो उक्तो करया. ह्या सकाळच्या आज आयकल्ली बसवणी सांजे भितर बरोवन दवरा. बसार वेता आसतना, कामाक वेता आसतना, तुमच्या वावराक वेता आसतना व आपूर बायन वाचा हांगा सांगता म्हणून पळया. हांव एक्सप्लेन करना सांगता वाचचे आमी. साम चॅप्टर 118 वर्स 68. तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय, तुजे कायदे म्हाका शिकय. साम चॅप्टर 34 वर्स 18. दय सांडलेल्यांक सर्वेस्पर लागीं आसा, खंदीन बुडलेल्यांक तो निवारता. साम चॅप्टर 29 वर्स 11. सर्वेस्पर आपल्या परजे सकत दितालो, सर्वेस्पर आपल्या परजेचेर शांतीचो आशीर्वाद घालतालो. साम चॅप्टर 85 वर्स 12. विश्वासीपणान भुमींतले उपजातले आनी सरकारताव नीत आमचे नदर घालतली. साम चॅप्टर 68 वर्स 20. आमचो देव तारणाचो देव, सर्वेस्पर देव आमकां मारणांतली निवारता. साम चॅप्टर 91 वर्स 10. कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना, मारीची पिडा तुज्या तंबा सरशी पावची ना. साम्स म्हणल्यार किर्तने, किर्तन म्हण म्हज्या मोगाचें न्हू. सगळे किर्तनाचेच आज आमी काडला आनी ह्या दिसाक आमकां गरज आसा ते उतार जावन आसा. आमच्या जिवितान आज गरज आसा. पळया, तूं बरो आनी बरें तें करताय, तुजे कायदे आज म्हाका शिकय. तूं बरो आनी बरें तेच करताय. बरो देव केदीस पाड करिना. बरो देव केदीस पाड करिना. बरो देव हर एक दिसा आमच्या जिवितांत बरें तें करता, बरें तें करता. तो जावन आसा विश्वासी, तो जावन आसा विश्वासी. ताच्या भुरग्यांच्या जिवितांत हर एक दिसा तो कितें करता? बरें तें करता. हालेलुया. हालेलुया. उसारूंक जाय आमी. तूं बरो देव सुमया, तूं बरेंच करनासाय. तूं बरो देव सुमया, म्हज्या भुरग्यांच्या जिवितांत तूं बरेंच करनासाय. त्या खातीर बरेपण आमी क्लेम करया सकाळीच्या वेळार. परत म्हणटा की दय सांडलेल्या सर्वेस्पर लागीं आसा. तुमकां वचूंक आज पयण वचूंक बेन दिसता जावं फुरो. दुबय, कुवेट, इस्रायल खंय वचून तुमकां भिरांत दिसता. व्हायरसा खातीर जावं फुरो. हांगा देवाची उतर म्हणटा ह्या हातेर जावन यूज करा. तुमी हातेर जावन खंयचे धैर्य सांडलेल्यांक सर्वेस्पर लागीं आसा, खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. तुजी खंत पयस कर म्हणटा. जॉन 14:27. जॉन 14:27. जेजू म्हणटा की आज तुजी खंत पयस कर, खंत पयस कर. हांव आयला तुका समाधान दिवं. हे समाधान अशें हांव तुज्या भितर घालतालो की भरपूर समाधान ते म्हजेत हांव दिवन येता. त्या खातीर समाधान दितलो जेजू आमच्या सांगाता सदांच आसा. त्या खातीर आमची खंत कितें करया? पयस दवरया. ओमिक्रोन येवं दी, कोवीड येवं दी, जावं फुरो तुमकां शेळ जाला, ताप जाला, सकाळीं उठता सगळो गळो धरल्या बरी जाला. जेजूचेर पातयेणी दवरून ही पासून उसारता आसतना पळया तुजो ताप, गळो दूख सगळें निवारण येतलें. खंय उणें जायना जाल्यार देवच तुका वाट दाखयता. कित्याक हांगा 11ची वळी पळय. साम 91 वर्स 10 म्हणटा की कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना, मारी चिपडा तुज्या तंबा सरशीन पावची ना. कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना. मारी चिपडा तुज्या तंबा सरशीन पावची ना. खंयची मारी चिपडा? ओमिक्रोन, कोवीड हे सगळे तुज्या तंबा सरशीन पावची ना. कित्याक तूं कोणाचेर आज आसरो करून घेतले? परमोन्न देवाक तुवें तुजो आसरो करून घेतल्या कारणा खातीर. हालेलुया. तर म्हज्या ही पिडा आमच्या दारा लागीं पावना जावच्याक आमी परमोन्न देवाक आमचो कितें करूंक जाय? आसरो करून घेवंक जाय. ताच्या आसऱ्यांत आमी आसल्या वयसल्यान खंडीत जावन असल्या निराशपणांत असल्या अस्कतकायेंत असल्या वायटांत ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा सगळो म्हयनो तो देव तुमकां राखतलो आनी सांबाळटलो. त्या खातीर आमी ताका आज आमचो आसरो जेजूक करूंक जाय. म्हज्या मोगाचें न्हू. जेन्ना जेजू करीत आसतना म्हज्या मोगाचें न्हू हे सगळी कावची कित्याक जो मनीस परमोन्न देवाच्या आसऱ्यांत रावता आनी सर पदवीधराच्या सावळेंत वस्ती करता, खंयचे माट करूं दी, खंयची करण्यो करूं दी. जायते फावटी म्हणटा ना ब्रदर आमकां केलास, आमकां वखद घालास, आमकां तशें केलास, आमी थंय हांगा गेला. ना म्हज्या मोगाचें न्हू. तूं आसाय त्या परमोन्न देवाच्या आसऱ्यांत, ताच्या सावळेंत, ताच्या हातार तूं आसाय.
हांगा इतले 7 प्रॉमिस आसात पळय म्हज्या मोगाचेनो. हे प्रॉमिस हर एक दिसा वाचा. तुम्ही भायर वेता आसतना आशिर्वादी जातलोय, भितर येताना आशिर्वादी जातलोय. आशिर्वादा तुझी पाट सोडची ना. ह्या महिन्याच्या पहिल्या शुक्रारा म्हज्या मोगाचेनो सगळो म्हयनो आशिर्वादा खातीर मागोवंक जाय. आशिर्वादा आमच्या घरा भितर आल्या जड नेकलांचेर वाळून येवंक जाय. आशिर्वादा आमच्या भुरग्यां बाळांचेर देंवन येवंक जाय. त्या खातीर आशिर्वादीत जायचे जाल्यार आमी त्या देवाच्या सावळेंत, त्या देवाच्या सांगात आमी रावूंक जाय. त्या देवा थंय आमी एक जावन रावूंक जाय. त्या दाळा पळय म्हज्या मोगाचेनो खंय तूं वच. जोशुआ 1:9 आज देवाची तर म्हणटा थंय पर्यंत हांव तुझ्या सांगाता येतालो. हालेलुया, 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 हालेलुया. जाफरो इंटरव्यू दिवन दिवन थकलात तुम्ही. कामाच्या सोदने थकून गेला. परतून लॉकडाऊन म्हाका खंत बेजारा इरारे टेन्शन असमाधान सांफरो. तो देव आमच्या मुखलान वेता. तो देव आमकां सांडिना. तो देव आमकां सोडिना. कित्याक तोच आमचो आसरो, तोच आमचो भरवसो जावन आसा. परत म्हणटा की पळया साम 68 वर्स 20 म्हणटा की आमचो देव तारणसो देव. आमचो देव कोण जावन आसा? तारणसो देव. आमचो देव कोण जावन आसा? तारणसो देव. तारणाचो देव जावन आसा. तारण सिर्फ ताचे तावन येता. परतून म्हणटा म्हणजे सर्वेस्पर देव आमकां मरणांतली निवारता. सर्वेस्पर देव आमकां मरणांतली निवारता. सर्वेस्पर देव आमकां मरणांतली निवारता. मोगाचेर मरणांतली एकल्यान मात्र आमकां निवारूंक साध्य आसा की तो जावन आसा आमचो जेजू सडवंदार. कित्याक लाजरस मरण पावल्या वेळार म्हज्या मोगाचेर त्या सुवातेर जेजू पावलो मात्र न्हय, लाजरस भायरे आनी मरणान तुजेर जैत व्हरूंक जायना. त्या खातीर परतून म्हणटा साम 118 वर्स 17 पळया हांव मरचो ना हांव जियेतलो. हांव मरचो ना हांव जियेतलो. हांव मरचो ना हांव जियेतलो. जियेतलो. आमी सुम्यात सांगता जिवंक जाय. सुम्यात सांगता एक जावन रावंक जाय. आयचे सगळी प्रॉमिसां क्लेम करा म्हज्या मोगाचेर. हे प्रॉमिसस आमच्या जिवितांत बऱ्या रितीन बऱ्या. एक हप्तो सदांच सकाळी उच्चारूंक जाय. आमकां धैर्य बळ घटाय आमकां तो जेजू दिता. परत ही 2 टेस्टिमनी आयकुया. त्या जेजूक आमी अर्घ दिवया. हांव विक्टोरिया न्यू बॉम्बेथावन उलयतें आसा. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशिल्लें आसा. डिसेंबराच्या 6 तारखेर म्हाका ताप चड येवन BP लो जाल्ली. आमी 1 वर्स जावन ब्रदर प्रकाशाचे मागणें आयकून आसा. मागीर भुरग्यांनी म्हाका हॉस्पिटलाक एडमीट केलें. आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ताणें आमकां साम 73:26 आयजाया 57:8 रिपीट करूंक सांगलें. आमी सगळीं रिपीट करून आसल्या. मागीर 1 हप्त्याच्या उपरांत हांव कंप्लीट बरी जाली. देवाक जावं आर्गा होगळाप महिमा ब्रदर प्रकाशक आनी तेज्या टिमाक आनी सर पाद्री भावांक सगळ्यांक हांव बरें मागतां. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, हालेलुया, हालेलुया. This is Reshma from Australia. I want to testify the goodness and faithfulness of our Lord Jesus Christ. About 3 months ago, I took a step of faith and resigned from my previous job of 13 years. This was not an impulsive decision, but something I pondered over for several months, as the work environment was stagnant and stressful, and worsened by the day. I trusted God completely to provide for the needs of my family and decided to move on. However, when I started applying for jobs, I didn't find much favor, and in some cases, I had to face outright rejections. This continued on for about 2 months, and I wondered about God's promise for provision. Around this time, I requested Brother Prakash to pray with me, and he gave me Psalms 121, 2-3, and Proverbs 16:3 to meditate on. While meditating on these verses, my faith was renewed and strengthened, and I claimed in faith that God will provide the job that He desires for me. And in about 2 weeks, I signed a contract for a job that would have been impossible to obtain in my own strength. God was always working, even though I couldn't feel it. He's a God who's interested in even the tiniest details of our lives, a powerful yet personal God. The waiting period was needed to draw me closer to Him and increase my faith. As promised, in all things He works it out for good.
I want to thank Brother Prakash and team for praying with me and for guiding me to experience the power of the Word of God. May God bless His ministry in abundance. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. एक घडी आमची दोळे आमी धांपया म्हज्या मोगाचेर देवाचें उतर आज आमकां म्हणटा की प्रत्येक तरान कित्याक आयच्या दिसा देवाचें उतर आमकां म्हणटा की Psalm 29 verse 11 सर्वेस्पर आपल्या परचे सकत दितलो सर्वेस्पर आपल्या परचेच्यो शांतीचो आशिर्वादीत घालतलो तोच जेजू तुमच्या कुटुंबाच्या सणाचेर शांती आनी समाधान लाभों दी मोगाळा जेजू ह्या लायनी आसता जण एकल्या भावभयणां तुज्या मुखार उबारता कितल्याय लोकांनी आमकां आज कोविडाची नांवां धाडला कितल्यो भाव भयणींनी आज कॅन्सराची नांवां धाडला येसू मी आज जेजू ह्या सकाळच्या वेळार तुजी दैवीक सकतांच्या वळून दी तुज्या भोवभाग्यवंतांनी अमोलीक रक्तान तांकां नितळ कर जेजू सुम्या जेजू तुजी गुणची सकत जण एकल्यांच्या काळजांत वळून दी जेजू आज मागता विशेष रितीन सुम्या आज मागता आज कोणी भायर भितर वेतात जावं फुरो पैणार वेतात भायल्या गांवांत वचून भायर सरलात तांकां राख आनी सांबाळ जेजू ह्या वायरसांतून तांकां राख जेजू आज आमच्या कुटुंबांतले आमचे भुरगीं बाळां भायर भितर वेता आसतना तुज्या अमोलीक रक्तार राख जेजू आनी मागता जेजू खंयची मारेकार सकत आमच्या दारा लागीं येना जावं दी सो मी आज कोणाचे ब्लड टेस्ट केला काल आज रिपोर्ट वचून आसा कोणाचो रिपोर्ट पॉझिटिव्ह येयला हे जेजू तुज्या भाग्यवंत रक्तान तांकां नितळ कर तांकां आशिर्वादीत कर बरी भलायकी आयच्या दिसा ती जोड घेवन दी जेजू आज मागता विशेष रितीन सुम्या आज कोणाचे कार्य आसा जेजू खंयचे कार्य तिने हाताक घेतला त्या कार्याचे तुझे आशीर्वाद देवून दी खंयचे अवघडा अनाहुता वाईट सकत त्या सुवातेर काम करन जावं दी आमच्या जण एकल्यांचे घराणे तुझ्या भोवभाग्यवंत अमोलीक रक्तान ह्या सकाळी तूं नितळ कर वाईट जावन म्हाका म्हज्या कुटुंबाच्या सन्यांक तूं नितळ कर तुज्या रक्तान सगळ्या वाईट जावन आमकां सुटका आनी सडवण फावो कर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता खोट्याच्या हातांतलो सोडय म्हाका देवा पातकांतलो राखलेल्या वागता खोट्याच्या हातांतलो सोडय म्हाका देवा पातकांतलो राखलेल्या वागता खोट्यांतल्या हातांतलो खोट्याच्या हातांतलो सोडय म्हाका देवा पातकांतलो राखलेल्या वागता तुझी स्तुती तुझी कीर्ती आशीर्वादित कर जेजू तुझ्या उतरान म्हाका जिवीत दी सुम्या देसरात गावोन दे देसरात गावोन दे सुम्या देसरात गावोन दे देसरात गावोन दे देसरात गावोन दे सुम्या देसरात गावोन दे प्राइज द लॉर्ड तुझ्या मगाच्या आज महिन्याचो पहिलो शुक्रार जावन आसा 250 आमी टेस्टमनी घालतले 3 वरार मागणे सुरू जातले आराधन विशेष आराधन आज आसतले विशेष कॅन्सर पिडेस्ता खातीर आनी तशेंच म्हज्या मगाच्या न्हू सगळ्या कोविड पेशंटा खातीर मागूंक विशेष मागणे आसतले आयतार दनपारां 3 ते 4 विशेष रितीन मागणे लॉकडावन जाल्ल्या कारणान खातीर तुमकां जाता तितल्या भावभयणां मागण्यांत भाग घेवंक अवकाश मेळटलो तशेंच 250 त्या दिसी टेस्टमनी आसतली फाल्यां शनिवारा 250 टेस्टमनी आसतली ह्या हप्त्यान टेस्टमनी आमचेर खंडबिटी आसल्या कारणान खातीर आमी 10 मिनटां टेस्टमनी दवरतले त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर तुमच्या फ्रेंड्सांक सैरेदारांक जाण एकल्यांक सांगून ह्या मागण्या विधीचे लिंक एकामेकाक फॉरवर्ड करा तशेंच म्हज्या मोगाचेर आज आमी विशेष मागता आसतना सगळ्या तुमच्या गरजां खातीर मागतले तोच जेजू तुमकां जाण एकल्यां आशिर्वादीत करूं दी माग्या एकामेका खातीर माग्या वेळ आसल्या वेळार तुमच्या घरांत आमच्या युट्यूबान झूम मागण्या आसा तुमच्या घरांत घालून दवरा तेर्स देवाचे उतार दैवीक सुतेस त्या सुवातेर आसतलो तुमच्या घरां मागण्याची सकत वळून येवं दी दैवी कृपा तुमच्या कुटुंबाच्या ससाने ते वळून चित्र माग्या आमेन